पर आप सभी परम भक्तों को भगवान शिव जी की अर्धांगिनी माता सती जी के सबसे शक्तिशाली स्वरूप माँ कामाख्या जी का अत्यंत प्रभावशाली बीज मंत्र बताया जाएगा। इस दिव्य मंत्र के नियमित 108 बार जाप अथवा श्रवण से आप सभी माँ के भक्तों को अविश्वसनीय सकारात्मक परिणाम प्राप्त होंगे। आप जी के जीवन से सभी आर्थिक संकट दूर हो जाएंगे। भगवान श्री हरि जी के सुदर्शन चक्र के प्रहार से माता सती जी के शरीर के कुल 52 भाग हुए थे। ये सभी अंश जिस जिस स्थान पर गिरे वे सभी माता सती जी के शक्तिपीठ के नाम से जाने जाते हैं। इन्हीं 52 शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ माँ कामाख्या है, जो कि भारत के असम प्रांत के गुवाहाटी शहर में स्थित है। यही भगवती की महामुद्रा स्थित है। माँ त्रिपुरा सुंदरी की तरह ही माँ कामाख्या जी को धन, सौंदर्य और कामना सिद्धि की देवी कहा जाता है। आप इस मंत्र को अपने घर या कार्यस्थान पर फोन पर चला दीजिए और पूर्ण 108 बार या इससे भी अधिक दोबारा वीडियो चलाकर श्रवण कर सकते हैं। माँ कामाख्या जी के आशीर्वाद से आप जी के सारे दुख दर्द संकट दूर हो जाएंगे, आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक अवश्य करें और हमारे चैनल परम दिव्य शक्ति को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए भक्तों, मंत्र जाप शुरू करते हैं। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। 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 क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः।
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः।
कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं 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 कामाख्या
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ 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 क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं
कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्लीं कामख्या क्लीं क्लीं नमः। क्लीं क्
क्लीं नमः। ॐ क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं